सरकारान नेमिल्ल्या प्रशासकीय समितीन सत्ता हातान घेवचे पयलीं दुधाची विक्री दिसाक सुमार 35,000 लिटराचेर देंविल्ल्यान गोंय दूध उत्पादक शेतकार हुस्को करीत आसात। तशेंच मार्केटिंग सल्लागार हाडपाच्या समितीच्या निवडीचेरूय शेतकारांनी प्रस्न उबारल्यात। अशें सांगून ते हालचाली उपरांतूय विक्री उणी जायत आसा अशें तांचें म्हणणें आसा। कांय शेतकार हे परिस्थितीची तुळा संजीवनी साखर कारखान्या कडेन करीत आसात। कांयच केलें ना जाल्यार गोंय डेअरीक अशीच घसरण भोगची पडटली असो तांचो हुस्को आसा। राज्य सरकारान हालींच दूध शेतकारां खातीर सुदारीत कामधेनू येवजण जाहीर केल्या। ताणें हे येवजणेक येवकार दिलो जाल्यार कांय शेतकार न्यायालयान वचपा विशीं मुखेलमंत्र्यान केल्ल्या टिप्पणीचेर शेतकारांनी टिका केली आनी ही कायदेशीर कारवाय गोंय डेअरी आनी ताच्या वांगड्यांची राखण करपा खातीर आसा अशेंय सांगलें। सीएमान जशी बरी गोष्ट केली तशें उलयता उलयता एक वक्तव्य केलें की काही लोक आपल्या फायद्या खातीर कोर्टान गेले म्हणटकीर आमकां ताकाय उत्तर दिवपाक जाय आशिल्लें, कित्याक कोर्टान जे गेल्या ते आमीच गेले म्हणटकीर तोय विशय आमकां ह्या माध्यमांतल्यान घेवपाचो आशिल्लो। म्हणजे आतां सीएमाचें अभिनंदन करता आसतना त्या वक्तव्याचो म्हाका निशेध करपाक जाय, कित्याक आमी जे कोर्टान गेल्या ते कोर्टान गेल्या ताका कारण आसा। वोगीच काय उठलो आनी डेअरी विरुद्ध उठून कोर्टान गेलो अशें आमी करूना। आनी म्हज्या डेअरीच्या कारकिर्दीन हांवें आज पर्यंत डेअरी विरुद्ध किंवा कित्या विरुद्ध हांव कोर्टान वचूं नाशिल्लो, पण आतांय हांव डेअरी विरुद्ध कोर्टान वचूना। आमी जे गेल्या ते एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा तो एडमिनिस्ट्रेटर कितलो तेंप डेअरीन बसून दवरचो हाकाय म्हणून कितें तरी कायदो आसा, म्हणजे तो कायद्याचें उल्लंघन केलां ताका लागून आमी कोर्टान गेल्या। त्याच बरोबर ह्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कमिटीन प्रॉफिट केला म्हणून आमकां सांगलें गेलें म्हणटकीर तोय प्रश्न आमकां लोकां समोर मांडपाक जाय की बाबा प्रॉफिट जर तुमी केलें आसत जाल्यार ते कितल्या प्रमाणात तुमी प्रॉफिट केलें ताजोय उघड उघड आमकां हिशोब दिवपाक जाय। तुमी बदल तातूंत कितें केले तेय आमच्या मुखार मांडपाक जाय, तेय जनरल बॉडीन कांय मांडिना। आमकां जो अहवाल दिलो ह्या अहवालान ज्यो त्रुटी आसा त्यो त्रुटी दूर करात किंवा त्यो सारक्यो करात अशें म्हणून आमी सातत्यान तांकां पत्रव्यवहार केलो, रजिस्ट्राराक पत्रव्यवहार केलो, पूण कोणीच आमची ती दखल घेतली ना ताजी, म्हणून नाईलाजास्तव आमकां हायकोर्टान वचचें पडलें। म्हणजे आमी प्रत्येक जें पत्र केलां तें पत्रान आमी बरयलां की जर तुमी आमकां ही जर आमी जो कितें मागणी करता तुमचे कडेन ती जर तुमी सारकी करूना जाल्यार आमकां वेले दरवाजे उगडे करचे पडटले म्हणटकीर तें करपा खातीर आमकां ताणीच भाग पडला। म्हणटकीर सीएमान जें वक्तव्य केलें की तुमच्या फायद्या खातीर म्हणजे कोणाच्या तरी वैयक्तीक फायद्या खातीर तुमी डेअरी हातून कोर्टान गेले म्हणून, जाल्यार आमचो हातून वैयक्तीक फायदो कांयच ना। म्हाका इलेक्शनूय लडोवपाचें ना। आमी जे आज पर्यंत तुमी पत्रकारूय जाण आसतले आमी जे आज पर्यंत कितें आंदोलन केलें आसत किंवा आमी झगडले आसत जाल्यार हे फार्मरा खातीर झगडले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।